तुमी उसारची उतरां अर्थपूर्ण आसोंदी दीस 25 भावार्थाची उसारणी। हांव म्हजे वाटेर कसलेय कश्ट आयल्यारी जियेतां, अभिवृद्धीत आनी जैताच्या वाटेक फोडटा म्हूण घोशण करतां। हर एक कश्टाचो संदर्भ आयल्यारी हांव ताचेर जैत व्हरतां। हांव म्हजें सपन सोडून दिना आनी आसुल्ले थंय वस्ती करिना। देवाच्या आदाराचो एक स्पर्श सगळें बदलिता म्हूण म्हाका कळीत आसा। हांव बेसावाच्या आनी उदरगतेच्या वर्साक तयार आसां, जें घोशण जावन आसा। दैवीक भलायकेची घोशणा। म्हजे वयर देवाच्या सोबीत रचनेचें किरीट आसा। ताच्या कामाचे संपूर्ण परिपूर्णता म्हजें सगळें जिवीत मोगाळपण आनी वर्तेपण जावन आसा। कित्याक पवित्र आत्मो म्हाका सुरंगारयता। म्हाका देवाच्या महिमेक रचला। दुबळीकाय, पिडा, रोग, सलवणी वा अपमानाक न्हय। आमेन। हांव देवाच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा। हांव घटायेन भरलां। हांव भलायकेवंत आसां। हांव आशिर्वादांनी भरलां। हांव ग्रेस्त जावन आसां। हांव सक्तेवंत। हांव माकलोलो। हांव स्वतंत्र। हांव देवाच्या मोगाचो। हांव देवाच्या आनी मनशा कुळाच्या आदारान आसां। हांव कितें पळयजें तें उलयतां, कितें पळयतां तें न्हय। हांव मोलादीक बी जावन आसां। म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायलां। हांव देवाच्या आंगणांत वाडलेल्या तळट्या माडा बरी अभिवृद्ध जालां। हांव ऐन वेळार बरें फळ दितां। हांव देवा थंय समृद्ध आसां आनी म्हज्या म्हातारे प्रायेरी हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतलों। म्हजीं पानां सुकचिनात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर्व काम सफळ जाता। जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात। हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसावान जोडून घेतल्यान। हांव आत्मो जावन आसां। म्हज्या आत्म्यान मन आसा। म्हजो आत्मो आनी म्हजें मन एका कुडींत जियेतात। म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मन आयकता, कान घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां। देवाचें जिवीत म्हज्या जिणयेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता। म्हज्या कुडीच्या हर एक सांद्यांक हांव जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार होंदोन वचूंक आज्ञा दितां। म्हज्या सांदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां। म्हज्या स्नायूक आनी गांठीक बळ उलयतां। म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां। हांव म्हज्या पोपिसांक आनी स्नायूक क्रमांतले वारें भितर रिकोवंक केल्ली वेवस्था सांबाळून व्हरूंक आनी जोगते प्रसर प्रमाण उलयतां। म्हज्या किडनीक, पोपिसांक आनी स्वादुपिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां। म्हज्या हर एका रक्ता कणान जिवीत आसा। म्हजीं हाडां, संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी थीर आसात। म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात। म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात। म्हजे कान बरे आयकतात। म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा, नव्या जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाये बरी। म्हज्या केंसांचे ग्रांथी घटमूट आसात। हांव म्हज्या केंसांक जाग्यार रावंक फर्मायतां आनी खंय वाडावळ गरज आसा थंय ग्रांथयांक वाडावळ उलयतां। म्हजे दांत निज्ज्यो, निज्जेची हाडां आनी शिरो आनी रक्तसंचालन सगळें भलायकेवंत आसा, घट आनी उत्तीम आसा। म्हजे सर्व जीव रोस आनी रसायनीक शिरो दुसरे सुवातेक वरचे सादान सगळे एकामेका उत्तीम एकवटान आसात आनी ताचे हर एक कार्ये जोगते कार्यरुपाक हाडटात। म्हजी जिरवणेची वेवस्था हांवें सेविल्ले सगळ्यांकान जिरोवन घेता, आपणायता आनी जिरयता आनी त्याज्य उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता। हांव सर्व तरासो वायट सवयो, सोरो, सिगरेट, ड्रग्स,
लेखावरते काउंचे तंत्रज्ञान माध्यम अळसाय कोब्रो निदोन पडचे ह्या सर्वाक क्रिस्ताच्या विधेयपणाक हांव बांदून हाडटा, कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा. प्रेमान रसल्ले हर एक म्हजे जिवीत आनी भलायकी जावन आसा. तशें जाल्ल्यान खानान धुळीन आनी मनजाती निमती जावची कसली एलर्जी म्हजे वयर अधिकार ना. देवान सगळ्या पृथ्वेचेर राजवट चलोवंक म्हाका अधिकार दिला. म्हजी पुनरुत्पादक व्यवस्था भरपूर मापान विर्याकन उत्पादन आनी पुंजवणी करता आनी ताची संचार सकत भलायकीची जावन आसा. म्हजी पुनरुत्पादक व्यवस्था वेळार तांतयाचे जिवाकन उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा मनासर पोषण आनी रक्षण दिता. म्हज्या कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हजे कुडींत कसलेच अव्यवस्था आनी अपांगताय नाकारता. म्हज्या कुडीच्या हर एक जिवाकोशान उत्पत्ती जावची वीज सकत आनी रसायनीक प्रक्रिया सामरस्य आनी समतोलनांत रावोंक आनी पाड जीवकोश जीर्ण जावंक आज्ञा दिता. म्हजे सगळे मनशा कुडी सस्तीर आनी जैवीक संगती क्रिस्ता जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात. हालेलुया आमेन. देव बाप म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव पूत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव स्पिरीत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. शालोम.